गावणे हंगासर पूर्वाचार्य देवळा लागसरची राखणे वणत रस्त्यार कोसळी. रातच्या 3 वरांच्या मजगती ही घडणूक घडल्या. हरशी हो व्यस्त असो रस्तो, खूब लोक योवच करतात. मात उसरा रातीक ही घडणूक घडिल्यान काय जिवीतहानी झाली ना म्हण थळावे सांगतात. आरडीएक्स हुआ खातीर गावणेच्यान विदिता प्रभू. तीन चार दरम्यानूच जाला ते, आनी त्या टायमार जावन मातशें बरें पडलें. कित्याक तुमच्यान हांगासर गाडी येत आसता, मागीर भुरगीं इस्कॉलाची वयता अशीं चलत ट्युशनाची बी, आनी दुसरें केन्नाय कितें जावपाक शकतालें. पण ही पडपाचो अदमास आशिल्लो तुमकां काय? अदमास आशिल्लो म्हणजे 2-3 दिसां पयलीं हांवें स्वता हेका आमच्या पंचाक सांगला, आनी खुबशे वॉट्सॅप ग्रुपांनी फोटो काडून घातले हेजे, हे मार्कींग करून घातल्या हे फोटो, आनी तूं 2 दिसां पयलींच घातल्या पडपाचे आहा म्हणून. तुका एक शक्यता आसा म्हणून. हो, कितली तेपाची म्हाका ओल्ड म्हाका दिसता ती भाऊसाहेब बांदोडकराच्या टायमार बी त्या टायमार बी बांदल्या आसतली अशें एक आयकल्ली गोश्ट. पण आता हांगासर हे वयर देवूळ आहा पूर्वचाराचें, सो तेका कितें धोका आसा हेजे बद्दल पडल्या म्हणून? मेन म्हणजे आतां सारकें लागीत आहा न्हू ते, हय जावपाक शकता. भितर आतां कितें आतां कशें कितें परिस्थिती आहा भितर जमिनी भितर तें कळना न्ही. पण तुम्ही आतां कोणाक कळयला बीन? आतां हे पडले सकाळीं आमचो आमदार बी येवन गेला, आमचो मंत्री आसा पळय न्ही, सकाळीं गेला आनी तेच्यान पयलीं पंच बी ते येयल्ले. हा पडल्या उपरांत सो आतां बांदपाचें कशें कितें बांद आतां अशें कितें धांवन हांव पावलो ना तेन्ना, सुरीन बाबा येयल्लो तेन्ना हांव पावलो ना, हांव मातसो बिजी उरलो आनी येवन गेलो म्हणून सांगलें म्हाका मागीर लोकांनी बांदून गे. पण ही देवस्थानाचीच हें कंपाउंड वॉल आसली रिटेनींग काय? रस्त्या खातीर हें केल्ले हें केल्ली आहा न्हू ती. सादारण कितले अशें लॉस जाला आसतले म्हाका दिसता ते आरसीसी न्ही ती घर आसले तेजे बाथरूम बी आसलो खंय सुद्दां पडला खंय पडला. ओके, सो आतां म्हाका दिसता काडपाक लागून कोण पावंक ना हांगासर अजून पर्यंत. ना अजून काडपाचें कांय हें येवंक ना, येवन गेले आमचे प्रतिनिधी हेज्या ते येवन गेले. आतां फुडें तेंच्यांनी कितें केलां कितें ना तें आतां फुडें कळटलें आमकां. ओके, जावपाक जाय आतां पळय तुमच्या फुडें गाडी येता वयता आनी आख्या गोंयचे लोक हेवटेनसून वता. मडकय इंडस्ट्रियल जाल्ली आसल्या कारणान खंयच्या खंयच्या गांवांतले भुरगे थंयसर कामांक आसा, तेंचे वचप येवप अशेंच ना. होच रोड सामको बिजी रोड. हो बिजी रोड, बिजी रोड रातची जाल्ली म्हणून कांय इन्सिडेंट जाली. 3 जाले, 3 टायमार जाले म्हणून हांगा कोण ना कांयच ना. तशें देवान बाबड्यान कितें तरी करून घेतलेले अशें आतां लोकय म्हणटा. वचार्या देवस्थान हें जागृक देवस्थान तें.